स्नानाची परब आज आमी आचरण करता हूँ तेच पुरी या फिर गजेचें कोंपरेचें फेस्त भाव बांदो पनसो आयता संगता एकठांय जावन हे पवित्र बलिदान के आमी हांगा जमलेली हे पवित्र बलिदान आमी प्रारंभ करूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमच्या सुम्या येशु ख्रिस्ताची कृपा देव समो आणि पवित्रत्म सुयकवर तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो सुम्या येशूच्या स्नानाची परब येशू आपणाचे परगटमी सांग सुरू करचे आधी जुआम बाप्तिस्तावन जॉर्डन नईत स्नान घेतले आणि या पवित्र स्नानावेळी फारवेच्या रूपारे पवित्र आत्मो येशूचेर देंवलो हो म्हजो मोगा सोपूत म्हाका तो सड मानवला ही उतरां आकाशतावन बापान उलयल्ली आयकूंक मेळ्ळी आयच्या दिसा आमच्याय पवित्र स्नानसो आमी उगडास काडया येशूच्या मिसावांत एकठांय जावच्याक येशू आनी पवित्र सभा आमकां आपयता बेलतंगडी फिरगज हांगासर येशूचे मिसांव एकवटपणांत ह्या फिरगजेंत मुंदर सुन आसा आयच्या दिसा भाव बांदपणसो आयतार आमी आचरण करता आसतना त्याच येशू थंय आमचो आसचो भावार्थ गूण जावं ताचे मिसांव आनी त्या मिसांवांत आमी एकठांय जावची आमच्याय जिवितांत ताका आमी साक्ष दिवच्याक जायचें प्रेरण पवित्रोत्मो आमकां दिवं हें पवित्र बलिदान देवाक मानवचें जावच्याक आमची पांत खामी वळखव्या आनी नितळ काळजान ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटेली जाव्या हांव पातकी सर्व पत्र आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांवर सांगता मनान चिंतून तोंडान सोडून हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या पासून सगळ्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सदेश्वरा देवळांनी सर्व पदवेदार देव आमची कापड करून आणि आमची पाक बक्षून आमकां स्वस्थच्या जिवितात पावो देवा उजळ
देवो जॉर्दन नहीं तो जेजू स्नान घेतले पवित्र आत्मोताचेर देवलो आणि तो तुझो अपुर्बाय सुपूत म्हणून तुवें सभे मुखार परगटले उदकान आणि पवित्र ज्ञान नव्यान जल्मलेल्या आणि तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत ती रावण करपा दे हे आमी मागता आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सुवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना just
झाल्या. सर्व अधर्म आणि संसारिक आशा सोडून ह्या संसारात मीती नीती आणि भक्ती जीव आणि आमच्या उत्त्या देवाच्या आणि सर्वोत्तरा जेजू ख्रिस्ताच्या महिमे भरीत केल्या बागी गोरवशा वाट पळोवन रोगो ती कृपा आमकां शिकयता. आत्ता बसत आणि आमच्या बसत बलिदान कसो घटोवन दिलो सर कठेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आणि आपणाक म्हूण वता आणि बऱ्यो बरण्यो आदार करूं येतात आसलेली एक पुरसा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पूण देवा आमच्या सुगमदाराचें बरें मन आणि दयाळान संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आमी सिकिल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बघा आपले प्रकृती ताणें आमची सडवण केली. ही सडवण पुनर्जन्माच्या स्थान मरिफा आणि पवित्र गीतातल्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफा ताणें आमकां फावो केली. देवाचे गोड उपकार
समोगा जनो जेजू नो बोविस नान क्यों ची गर्ज ना पुन जेजू आम चे मोदे एक जाऊं चा का तेरे तो स्नान गेता अनि लोका मोदे एक जता जीसस आइडेंटिफाइड हिमसेल्फ अमंग द पीपल बाय टेकिंग द बैप्टिज्म अनि दक्लो तुम चा जूं चे जलार दुको एका गावांत कोडाची पिडा आईली तुमका कळीत असा कोडाची पिडा बदलता आणि ताका वकत ना तो मनीस मरता आणि वळवळून मरता आणि त्या वेळार काय करतले कोडाच्या पिडेन कष्ट जाल्या खातीर एक सपरेट जागो आमानात केल्लो हळल्या हळल्यांनी वचून कोडाच्या पिडेस नागो थंयसर घालतले ताचे वरवी उरल्यांक पिडा येवन जो म्हणून घालता आतां कोवीड पिडा आयिल्ल्या वेळार कशें क्वारंटाईन करतात
तो पिडाय मोर वी आम्ही मोर नजो देखून तांकां क्वारंटाईन करता. तशेंच कोडाची पिड आयिल्ल्यांक की क्वारंटाईन करताले. आनी ह्या वेळार एकलो याजक त्या लोकां मध्ये वचून सेवा करून तांकां शुश्रूषा दिवंक फुडें सरता. बिस्पाचे परवणगी तो घेता आनी बिस्प ताका परमिशन दिता आनी वो सुरवेर तांचे मदें सोशल डिस्टन्स दवरता. आतां आमी कशें सोशल डिस्टन्स दवरता, सोशल डिस्टन्स दवरून तो तांकां शुश्रूषा दिता. पूण कोडकार पयस पयस दवरताले, कित्याक म्हजी पिडा ताका वचून वचो तो व्हडलो मनीस धाकतेर पाद्र्याप म्हजी पिडा ताका वचो देखून पिडेस कावचे येताले, फाटी फाटी येताले. आनी तो चिंता याजाक हांव जर सोशल डिस्टन्स दवरून हांगा शुश्रूषा दिल्यार हे कोडकार म्हजे लागीं येना, पयस पयस वेता. देखून म्हाका कोडाची पिडा आयल्यार ओडना म्हणून तो तांचे मदें एक जाता. तांकां तो लक्षिल्ल्यान तो शुश्रूषा दिता आनी थोड्या तेंपान ताकाय कोडाची पिडा लागली. आनी त्या वेळार सकळ कोडकार ताचे संगता बोरसतात आनी तो शुश्रूषा दिता. निमाणो कोडकारा संगता तोय मरण पावलो. पळय म्हाका वचून तो याजाक कोडकारा संगता एक जालो, कित्याक सेवा दिवंक ह्या पासत. देखून जेजू मनशा संगता एक जालो, मनशाक सर्वण हाडूंक. देखून मोगाचन आमी समजूंक जाय, आज जेजूच्या पोवीस्नानाची परब आमी आचरण करता आसतना जेजू मनशा मध्ये एक जाल्लो घडीत आमी आज संभ्रमता. बॅप्टिजम भोव गरजेचे म्हणयेत. तुमकां तुमच्या लागीं मोबायल आसा, मोबायलाक नंबर आसा आनी ते नंबर येवनशे मोबायल सीम कार्डा वरवीं. जर मोबायलाक सीम कार्ड ना जाल्यार त्या मोबायलान कॉल करूंक जायना आनी मोबायलाक नंबरय ना. आनी आज आमी पळयता आमी ऑनलायन शॉपिंग करता जाल्यार मोबायल नंबर दिवचे. शॉपिंग मॉलांत आमी वस्तू हाडटा जाल्यार मोबायल नंबर दिवचे. आधार कार्डाक मोबायल नंबर, बँकाक मोबायल नंबर, हर एकाक मोबायल नंबर जाय. जर सीम कार्ड आमचे लागीं ना जाल्यार आमी कसलेच बिजनेस या कसलेच कार्यक्रम कसलेच एक्टिविटी करूंक जायना. तशेंच मोगाचे न्हू बॅप्टिजम पोवीस्नान एक सीम कार्ड आसल्या वरी. जर आमचे लागीं बॅप्टिजम ना, आमकां पोवीस्नान मेळना जाल्यार आमकां हेर किंचेच सक्रमेंत घेवंक जायना आनी आमकां आमिसाच्या बलिदानांत वांटेले घेवंकूय जायना. कुंभकार सक्रमेंत घेना जाल्यार कुंभकार घेवंक जायना आनी इगर्जेन काजार जावंकूय जायना. देखून बॅप्टिजम सक्रमेंट व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणयेत. मोगाचे न्हू दुसऱ्या भागाक आमी या. आज भाऊ बांदा पणसो आयतार आमी आचरण करता. कोंप्रिसो आयतार इंग्लिशान कॉन्फ्रेटर्निटी संडे म्हणटा. हे संदर्भार आनी धाकटुल्ले घडी तुमचे मुखार दवरूंक आसता. कुडीचे विश्वे तांचे तांचे काम करतले. दोळो पळयता, कान आयकता, तोंड उलयता, हात काम करता, पांय दिशीन दिशीन येता. एक फावटी तांचे मदें झगडें जालें की कोण ओडलो आमचे पैकी, आनी तो बळो हात म्हणटा हांव ओडलो, हांवें तोंडाक दिजय, हांवें काम करन तोंडाक दिवचें. तोळ म्हणटा दांत म्हणटा हांव ओडलो, तुवें दिल्लें तोंडाक दिल्लें साबण पोटाक गेल्यार मात न्हय तुका बळ दिवचें. देखून हांचे मदें झगडें. दांत म्हणटा हांव ओडलो आनी हात म्हणटा हांव ओडलो. आनी तर ताणें दोगांयनी डिसायड केलें दांतान आसतना कांय साबाना, हात म्हणटा हांव आसतना तुका तोंडाक दिना. हांचे मदें झगडें जालें आनी त्या दिसा पोटाक कांय ना उपाशी. गूड फ्रायडे न्ही, ऍश वेनसडे न्ही, ह्या हाताच्या आनी दांताच्या तक्रारा वरवीं पोटाक कांय ना उपाशी. सकाळ जावन 10 वरां जालीं, च्या पिवनसो वेळ जालो, हात च्या दिना, तोंड गिळूंक गिळिना आनी पोटांत भूक लागले, दंत बोमरूंक सुरू जाले. दनपार जाता आसतना हाताक इल्लेशे हात कांपणी सुरू जाली आनी ताचे सांगता पांय आनी हेर विश्वे कश्टार पडले. आनी ह्या वेळार हात चिंता हांवें आतां तोंडाक दिना जाल्यार म्हजेंत बोळ वेता. देखून तोंडाक दिवंक वेताना दांत म्हणटा ना हांव साबाना, तूं व्हरतो गे हांव व्हरतो गे म्हणून सगळ्यांक पळोवन दी म्हणून दांत साबोंक इनकार करता. आनी सांज जाताना परत मोगाचो न्हू हात सगळो कांपता, पांय कांपता, सगळी कूड पिडेस जावन वता. आनी सांज जाता आसतना सकट विश्व सांगता मेळटात आमी एक संदाना करया. आनी संदाना करन दांताक आनी हाताक समजयतात तुमी तुमचे मदे झगडचे न्ही. तुमी तुमचे मदे झगडले जाल्यार उरल्या सकट विश्वाक बादाक जाता. देखून तुमी व्हरतो म्हणून झगडनासतना तुमी एकच लेखाच्या मनोभावान आसा जाय. आनी तो बोलते राजी जातात, एकामेकाक शेक हँड दितात, पोटलोन धरतात, मास्क घालन, कित्याक म्हळ्यार कोवीड आसल्या वरवीं. आनी तोंडान कावंक दिलें, दांतान साबलें,
आणि पोटाक खाणी गेले, सकड विश्वाक बोळ आयले आणि कूड बलिश्ट झाली. मगाचे न्हू एक कुडीचो सांदो एक सांदो काम करिना जाल्यार सकड विश्वे कश्टार पडतात. तशेंच न्ही मोगाचे न्हू फिरगजेन आमी पळयता विगार आसा, साय विगार आसा, देव कोण आसा, बोटलेर आसा, मिरण्याम आसा, गुरुकार आसात, उपाध्यक्ष आसा, कार्यदर्शी आसा, वाडचे लोक आसा, फिरगसकार आसात. जर एक सांदो एक संघटान फिरगजे एक्टिविटीक स्पंदन करना जाल्यार फिरगजीकी सहकार ना जाल्यार फिरगजीन ती एक्टिविटीज करूंक जायना. कशे कुडीचो एक सांदो काम करना जाल्यार कूड पिडेस जाता. गे फिरगजीचे एक संघटान एक सांदो सहकार दिना जाल्यार सगळी फिरगज कश्टाता. देखून भाऊ बंदावपणाचो आम्ही आयतार आचरण करता असताना हर एकलो व्यक्ती गरजेचो. मिरण्यामी भोव गरजेचो. मिरण्याम ना जाल्यार थंयसर मिसाक तयार कोणी ना, बोटलेरी गरजेचो. बोटलेर ना जाल्यार पात्र भाग जेवंक ना. अशें म्हणटा आसतना मोगाचो न्हू ल्हानशा भुरग्यां तावन म्हातारा पर्यंत हर एकलो सांदो मोलादीक आनी हर एका सांद्या मदें संबंद बरो आसलो मात फिरगज जिवाळ. देखून आमची फिरगज बळादीक जाय जय जिवाळ जाय जय जर आमी आमचे मदें आसलो मनासता पास काण उडय जय. कशें दांतां आनी हातां मदें जाल्ले खच्चाट कुडीच्या सर्व सांद्यांनी सांगाता मेळून समा केले. गे आमचे मदें नासमदन आसा जाल्यार आयच्या दिसा भाऊ बंदो म्हणून आयतार संभ्रमच्या दिसा आमी राजी जाय जय, एकामेकाक उलय जय, एकामेकाचो स्पंदन जावन आमची फिरगज बलिश्ट करूंक जाय. आज आमी हो भाऊ बंदा पण असो आयताराचरण करता आसतना आराधना मुखांत्र आमच्या सोम्याक आमी परगटता आनी तोच उंड्या रुपार येवन आमचो जेजू आमकां एकल्याक बोळ आनी कृपा दिवन दी आनी आमचो स्वार्थ आमचे वडपण आमचे गर्व हांकार सकट सोडून एकामेका माया मोगान जियोंक आमकां तोच स्वामी क्रिस्त आमचो पात्रोण साहेब सालवादोर बेसावांनी भरून दी म्हणून मागया. आमेन. सर आमी उभे रावया आमचो भावार्थ उसारया. सपमंता मगाच्या बाबानो भयणीनो एका कुटुंबा भाशेन हांगासर जमलेली आमी गुंड बावर्तान परवर्शान आमची मागणी देवाक आमी भेटोवया. सोम्याचे बरेपण आनी देणी परगटच्या पोय सभेच्या मुखेल्यांचो वावर आनी मिसां फळत भरीत जावं. दैवीक मोगाची समजणी जोडून आपल्या ताब्यान आसच्या लोकांचे जिवीत सोम्याक भेटोंक तयार करू म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या लोकां प्रतिनिधी आनी सरकारी अधिकारी मुखांत्र गांवची प्रगती जावं, विविध समर्थी मध्ये मोगा बांद दृढ जावं, विविध धर्माच्या लोकांनी गौरवान आनी अभिमानान जिवनचे वातावरण रुपीत जावं म्हूण मागता. आमची फिरगज जिवाळ दवरूंक आत्मीक रितीन आमकां आदार दिवच्या. आमच्या फिरगज विगाराक याजकांक दियोकोनाक तुज्या बेसावांनी भर. आमचे फिरगज कुटुंब भवार्थान घट जावन एक आदर्श फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. फेस्ताक पोशाक फिरजेंत मुर्दोम घेवन नमुनेवार रितीन आदार दिवन मेतेर जाल्ल्यांक आनी भक्त परगट करच्याक तुजी दया आनी काकूळ तूं फावो जाव. लितुर्जी सलयल्यांक गायन केल्ल्यांक आनी भक्तीच्या आचरणाक मेळ्ळेल्यांक तुजो मोग फावो जावं म्हूण मागता.
आमच्या फिरगजीची कुटुंबां तुझ्या मोगाची आनी दयेची मंदिरां जावं. गांवांत आनी परगांवांत आसलेल्यांक तुजे सांगातपण आनी संतोश लाभूं. तुजे थंय आमकां उपकार मनाचे आनी एकवाटीत कर म्हूण मागता. आज क्रिस्ती मौल्यांक कोसलोन पडच्या ह्या आधुनीक काळार आमच्या फिरगजेच्या युवा जाणांनी तांची जिणी क्रिस्ती मौल्यांनी भरूं. तांणी गूंड भवार्थान आनी पात्याणेन तुजे थंय थीर रावं. तुजो दैवीक आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. आमचे इगर्जेचे आनी धर्मीक आनी सोलोनचे शिक्षण संस्थे आनी तांतल्यान शिक्षकांक विद्यार्थींक आनी पोशाकांक राख आनी सांबाळ. जिणेक उपकारचे आनी शगून रुपीत करचें शिकाप दिवंक वावर आनी प्रयत्न सोडोव म्हूण मागता. भोवमंगळ बापा, ह्या फिरगस कुटुंबाक, ह्या फिरगस कुटुंबांतल्या सर्व कुटुंबांक तुका आमी समर्पीत हांव. गुणभावार्थान बरवशान मागलेली आमची मागणी दयेन ती आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्गींच्या कनवळ्या बापाक, तुझ्या अपर बायेच्या पुताक परगट केला त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता. ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संसाराची पाकां धुवून काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी पाट दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी फाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची पेटोवणी बदलून तासो कुर्सासो यज्ञ जावन दी आनी तातूं आमची पाकां धुवन वचून दी आमच्या सुरवंदरा जेजूचे नांवी. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजांव उबारुया. आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेद्रानी सासनाच्या देवा, सर्व खाणी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासून फावो. हो खाय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो. जॉर्दन न्हंयत विचित्र खुनांनी पवित्र स्नानाचे तुजे नवें देणे तुवें परगट केले. मोनीसांलो तुजो शब्द आमच्या मदें खरोस आसा म्हूण आमी सत म्हणून सरगर्तान तुजो ताळो आयकून दिलो.
पारव्याच्या रूपान तुझो आत्मो देवलो आणि जेजू तुझो सेवक म्हणून ताणे दाखयले आणि दुर्बळ्यांक सडवणीची खबर दिवन आनंदाच्या थेलान माखून ताणे ताका अभिशिक्त केलो. देखून आता सर्गींच्या देवदूताचे गायन संतोषान आम्ही प्रितमेर गाजयता आणि निरंतरी तुझी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजें नांव जेजू क्रिस्तां तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सत्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन दितां अस्तम ते पर्यांत तुका एक निर्मळ बेठोवणी करच्याक एक खास परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यां ती देणी त्या सुपवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समी जेजू क्रिस्तची खूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो अपराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी खूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत, पातकांचें बोक्सण मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उपेसांत करात. पावर्त सगळ परगतया बापा आमचे सडवणे पसोत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्ट मरण असो ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गार सडणे असो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळ जावन हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता, तिचे तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां, तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाची मये भोव भगेवन अंकवार मोरयेच्या तुज्या भगेवन धर्मतुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्ता संगता तूं विंसून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं, तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. हांव बापा हे बलये वरवीं
आमकां तुजे जे इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवी सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. हांव तुज्या साखरा प्राण जिसमच्या बगे येवन बापाच्या पीठ पावस चडना आमच्या गोवळे बापाच्या संगता पविसपेच्या सुमेस्त गोवळे आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळ्या परचे संगती ह्या संवसारा वाटसुरे तुज्या पविसभेक बाबार्थान आनी प्रतिमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्टगती ह्या संवसारांत तरल्या सुमेस्तां मई पसान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातले म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पुनान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुखा सासनाचा सासना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन तुजे उदार काकुळती सर्व पाकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. येशू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दर दुथान म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पापकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे फर्माने तिका शांती दी आनी एक वटन सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शेळी संसाराचे पाप करतती हे शेळीचे जीवनात ऐक्य असची आम्ही समेस्त सुभागी मुगाळ भावा भयणीनो कर्फ्यू आसल्यावर बी सभाराक मिसाच्या बलिदानांत वंटले जावंक अवकाश मेळो ना आनी कुंभगारा रुपार जेजूक स्विकार करचे भाग फावो जावना देखून पवीत सभा अत्मीक कुंभगाराचे विधान हे मागण्या मारिफात घरा बसूनच अत्मीक रितीन जेजूक सेवचे एक अवकाश आसा देखून आमी सर्व हे अत्मी कुंभगाराच्या मागण्यांत भक्तीपणी वांटिले जाऊया आनी जेजूक अत्मीक रितीन आमच्या काळजांत स्वागत करया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोस आजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो सड मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवीत सक्रामेंतान घेवंक आसाद्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांव वेगळ्याचार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Jesus, Maria, Gloria. Jesus, Maria.
कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुझे लागी आम्ही मागता. आम्ही तुझी खरी भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोदतात असले आमचे जिवीत जावं दी. हे देणे आमकां फावो कर तुझ्या प्रितिवंत पुता जेजूचे नावे. आमेन. बसात. मोगाच्या सर पिरगजगारांनो भाव भयणीनो हांगासर हजर आसच्या फादर जॉसिलोबो क्लिपर्ड फादर क्लिपर्ड आनी डियाकॉन जॉन्सना सवें पिरगजीच्या सर्वांक हजर आसल्यांक नातल्यांक परगांवांत आसच्या सर्वांक कोंपरीच्या पेस्ताचे उल्लास पाठयता. आज येवकारिस्तांतल्या जेजूक जी आशिर्वादां तुमचेर आनी सर कुटुंबाच्या सांद्यांचेर मागता. सदांच आमचे सवें हजर आसलो जेजू आमकां सर्वांक राखून दी सांबाळून दी म्हूण मागया. लॉकडावन आसल्यान आमकां सर्वांक हजर आसून मीस भेटोवंक जावंक ना तरी डिवायन वर्ड टी व्ही चॅनला मुखांत्र तशेंच यूट्यूब आमारी पात सर्वांक सांगता मेळोवन देवाक भेटोवणी करची अवकाश लाभला आसतना देवाक अर्घां दिवन उपकार आटयता. मुखल्या दिसांनी आमी सदांच देवाच्या कृपेन संतोशाचें आनी समाधानाचें जिवन जिवोवन तस जिवोवंक तस देव आमकां आदार दिव म्हूण आमी मागया. आतां इल्लो वेळ आराधन चलोवन येवकारिस्तां सोम्या जेजूचे आशिर्वाद जोडून घेवन देवाक महिमा दिवन सर्वांक बरेपण आशया आनी सोम्याचे आशिर्वाद आमच्या सर कुटुंबाचेर आमी मागया. Oh, dear.
या रूपार जेजू आमचे सवे हंगासर हजर आसा वो पवित्र वेळ सोम्या सवे आमी हजर आसोनू आमकां भेटोवणी करचो वेळ मागण्याचो वेळ ताज्या सांगतपणाचो वेळ ह्या वेळार आमी सगळे पिरगस कुटुंब एक जावन देवाक अर्शिया देवाक महिमा दिया सोम्याच्या सांगतपणावरी आमी सगळ्यांनी सदांच एकपणान जियोवचे बसवतो जेजू आमचे सवे सदांच येव क्रिस्तांत हजर आसा सोम्या ह्या पसून तुका आमी अर्घ दिता आमची भेटोवणी आमी करता आमचे समर्पण करता आनी आमची सगळी योजना तुका भेटोवन आमची पिरगस कुटुंबान सदांच तुजे दैवीक आदार आमकां लाभच्याक आमी मागचो वेळ तुमचो स्विकार कर आनी तुमचो आमची मागणी बापाक भेटोवन दी मोगळा जेजू आमी सकळ एकपणांची येवच्याक आमचे थंय आसचे उणेपण तें जणां जावन तुका भेटोवच्याक हाचे मारे पात तुजी पवित्राय आमच्या कुटुंबांनी सदांच राज करच्याक तूं तुजे आशिर्वाद आमचेर घालूंक हांगासर हजर आसता आमी सकळ तुका आमचेंच समर्पण करता आमची भेटोवणी करता आमची इराद्या भेटयता आनी सकळ ह्या वेळार आमी एक जावन आमी पयस पयस आसावन जाल्यारी एकाच मनान एकाच काळजान एकाच भरवशान आनी एकाच भावार्थान तुजें सांगतपण जोण घेवन तुज्या पवित्र दैवीक आदारा मारिफात आमचें जिवीत तुका भेटयल्ल्यावरी सदांच तें आमच्या भेटोवणे मारपात पवित्रायेन एकवटान भावबंदपणान जियोवचाक तुजी कृपा आमकां फव कर आनी अशें आमचें जिवीत ह्या घडये आमी सकळ कुटुंबाचे पिरगस कुटुंब व्हडां ल्हानां रायवंतां पिडेस्तां भुरगीं सर संगत मेळोवन ही भेटोवणी करून तुजें आशिर्वाद जोण काणगेक आशेता आमची भेटोवणी तूं स्विकार कर जेजूचे आशिर्वाद घेवक आमी तयार जावन एरिया वडार सक्रमेता गीत आमी घेवया पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करून आमकां दयेन फाव कर जो जियेत आनी राज करताय सास्ताच्या सासना
वसुनेया क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धाडता अनुस्मरण करें अपने पुत्र चेहरे में पूरी तरह से नवी। आमीन।